आता तो इफेक्टीव काय कितें काय काळ 25 पोर्टफोलिओ एक दिसा घालप आनी ते उजरावन काडप तें सारकें काय कितें हें तुमी डिसायड करप. तुमी कितें यू आर द न्यूट्रल पीपल. आय एम ओपोजिशन, सो आय वील क्रिटिसायज हिम. ही इज रुलींग, ही विल से ही इज गॉट दॅट मेनी पोर्टफोलिओज. म्हणून ओवरऑल जर ते पळयलें पिक्चर जाल्यार इट डजंट लूक गूड फॉर डेमोक्रेसी. कितें डिस्कशन जाता, बुलडोज करतात मरे. 25 पोर्टफोलिओ तातूंत कितें आहा? होम आहा, एक्सायज आहा, फायनान्स आहा, कितें आसा तितलें आहा. सो आय डोंट नो, इट्स अ व्हेरी डिफिकल्ट सिनॅरिओ. टायम मेळटलो कितें आनी हांव आनी मदीं थंय चीफ गेस्ट आहा हांगा खंय ते राय ते आनी वचपाचें आहा. सो लेट मी सी. विजय बाबा, आनी एक आमी पळयलें की असेंब्लीन रिप्लाय आयलो क्रायम अगेन्स्ट वुमन्स आसा तो वाडला. तितून आमी पळयता डिटेक्शन रेट वाडल्या, पूण जे कन्विक्शन रेट आसा ती खंयच वाडोवना, ती वयल्यान सकयल देवाच आसा. डिटेक्शन म्हणटा पळय, डिटेक्शन करता आनी हे आपल्याकूच फुळां मारता. जालें आपले तांबडे. तशें जायना तें. फिगर पळय तूं, 1153 crimes against women in the last 3 years. In the last 5.5 years, 483 rape cases. कितली कन्विक्शनां? 5. In the last 5.5 years, murders 177. कन्विक्शनां कितली? So 173 murders, person got away scot free. खून करून ताका पोचलो असो अर्थ जालो. ही परिस्थिती गोंयची आहा आनी हें आमी विकसीत गोंय आमचें कितें रे हें विकसीत विकास अशें जें मर्डर बिर्डर जावप पळय हो विकास. म्हणटा की डिटेक्शन रेट सामको हाय. डिटेक्शन करता आनी मागीर फिक्स जाता. अशें जालें ना. डिटेक्शन जर तुमच्यान जाता जाल्यार कन्विक्शन तुमच्या कित्याक जायना? कोण आडयता तुमकां? पब्लीक प्रोसिक्युटर कोणाचो आहा? आमचो ओपोजिशनान अपॉयंट केल्लो पब्लीक प्रोसिक्युटर. बरें, पब्लीक प्रोसिक्युटर तुजो अनफीट आहा, काडून उडय. बरे प्रोसिक्युटर हाडात. तुमी तुमचे सब स्टँडर्ड लोकांक घेवन तुमी व्हडली अचिवमेंट करून सोदतले जावचें ना. विजय बाब, सांकवाळचो ग्रामसेवक जो इलिगली सेक्रेटरी म्हणून ऑक्युपाय केलो आनी तेजेर तुवें हो सामको सखोल विशय मांडलो हावजांक आनी काल ताका सस्पेन्शन दिलें. 1 म्हयनो ताका सस्पेन्शन आसतना ताका डायरेक्टर ऑफ पंचायत सस्पेंड करिनाशिल्ले. हेजेर तूं कितें? ना, तो सरकारी जावूं खंयचो तो काल सस्पेंड जातालो म्हणून तांकां खबर आसतना पसून तो काल सकाळीं थंय बसून खंय ताणें उरिल्लें कितें सायनी बिनी मारपाच्यो आहा त्यो मारल्या. तेंचे ते नारायण नायकान बी ताजे व्हिडियो काडिल्ले आहा, कोण ताका घेवन येता, कसो तो वता, आनी ताणें फोगेट्योय मारल्या की केन्नाची एक पिडा गेली म्हणून. सो बेजिकली पळय, सरकार हे सेक्रेटरींक घालून दादागिरी करता. काल तुवें पळयलां आसतलें व्हिडियोच आयलो ना रुमणामळ पंचायतीक. तांणी कोर्टांतल्यान ऑर्डर हाडल्या. कोर्टांतल्यान ऑर्डर कितें म्हणटा की तांचें जें तांकां जें डिस्क्वॉलिफाय केल्लें तातूंत ताजेर स्टे आयली म्हळ्यार इलेक्शन जावपाचें. इलेक्शनाक जो अंपायर येवपाचो आसलो मॅचीक, तो अंपायरूच येना, मॅचूच जायना. हें कितें? आतां एक कडेन जाता तें सांकवाळे आमी भायर काडटा तें आहा. रुमणामळ आयलें, रुमणामळ जाता थंय आहा राय आयलें, राय जाता थंय आहा तूं आनी एक खंयचें हांगाचें म्हणटा थंय आक्षे खंय आयलें. म्हणजे हें कितें आतां? कितले इश्यू काडपाचे? पण म्हाका तुका सांगता म्हज्या हड्ड्यान गडगड जावपाक लागता. इतले इश्यू आहा म्हजे कडेन आनी लोकांक आनी मेळूंक आनी गेल्ले. सो ते बरोवन आनी आज हे 25 पोर्टफोलिओ म्हळ्यार खरें आज स्ट्रेस आहा सगळें. आक्षीचे सांग, आक्षी 11 मेंबर आसा पंचायतीचे, ते डिस्क्वॉलिफाय जावपाचे आसात, जेणी स्वताच्या हेजेर चॅक काडलेले आसात, विथड्रॉ केल्ले आसात हेतून. ती हायकोर्टान स्टेट गोवा ऑफ इलेक्शन कमिशनाक डायरेक्ट केल्ल्या, पूण तो एसेंब्ली आसा म्हणून तेणें पोस्टपोन दवरला तेंची हियरींग. कितें एसेंब्लीक आनीक हाजेर हांव विचारता, म्हाका म्हणजे खोलायेन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळ्यार बरें. गीग वर्कर थ्रेट टू सोसायटी, तेंचे इश्यू तो कितें म्हणपाक दिसता? गीग वर्कर्सांच्या हातून गोंयचे जनतेक कितें दुख्ख आहा आनी ते गीग वर्कर्सांक अनऑर्गनायज लेबर म्हणून कितें धोको आहा हें आमी सांगला. बेजीक इश्यू आमी उलयतात तो रेव्हेन्यू, कित्याक हें बजेट सेशन. रेव्हेन्यू कसलो की सरकाराचे कायदे आहा. तूं झारखंडची गाडी नाल्यार आनी खंयची गाडी घेवन येता आनी हांगातून तें काम करता. यू आर युजींग इट फॉर कमर्शियल पर्पजीस. सरकाराक टॅक्स मेळटा ना. सो तांकां कायदो दुसरो आनी पब्लिकाक कायदो दुसरो. फाल्यां तूं गाडी घेवन तूं पायलट जावंक जाता ना, तूं मागतलो परमीट. सो परमीट तांकां लागना, हांकां लागता, कशें? हो एक प्रश्न.
दुसरें ते रातचे खंय येतात थंय बायलोय आसूंक शकता सो ती सेक्युरिटीचो एस्पेक्ट येता तिसरो अनऑर्गनायज्ड हें सो तांकांय बी लिवींग कंडिशन्स बरी आसपाक जाय तांकां टार्गेट दिल्लें जाता की तुमी इतले हातून पावात सो ते वतना इतले फास्ट वता की कोणाक मनशाक ओडून वता फक्त डॉमिनो पिझ्झा सोडून उरिल्ल्यान कोणेच म्हळ्यार तें बॉक्साची सायज हें तें तांणी फुलफील करूंक ना बट दीस इज द जनरल इश्यू ऑफ गीग वर्कर्स अँड चीफ मिनिस्टर हॅज टू मीट ताणें एश्युरन्स दिला की आपण 6 महिन्यांनी घालता जाग्यार घालून येता थँक्यू सर